नासस सोबान पंगड सेमी क्लासिकल नृत्य कांगियो नेतासना तुमच्या ताळ्यांच्या आवाजान नास सोबान पंगडक बरंतल बरो येवकार मोगास येवकार आम्ही मागिया. अपुरबायचे नास मोल बावयल्या तशेंच इश्काचे फकीर अपुरबायचे नास नासल्या नास सोबणाक तुमी तुमचो ताळयांचो आवाज दिवन उल्लासीचे म्हणून विनंती करता. मुगोचनो आईचे हे कार्य हास्यांच्यो फुगट्यो अपुरबाय नृत्यान सोलोंक जायत्यांचो सहकार आसा. ह्या कार्याक आर्थीक कृतीन सहकार दिल्ल्यांक हांगासर ICYM कालमाडी घाटाक आभारी जावन आसा. आयच्या दिसाचे महापोषक जावन आसात मानेस्त लिनफर्ड क्वाड्रस आणि कुटाम कालमाडी. तसेच सहा पोषक जावन आसात टिंटन होमस्टे अँड वॉटर पार्क कुंदापूर, मांडवी बिल्डर्स अँड डेव्हलपर्स उडुपी, ग्लेनिशिया ग्रुप ऑफ कन्सर्न्स बेळमाण, सायमन अँड प्रसिल्ला मचादो बॅरन.
हांकां आयसम कालमाडी देव बरें करूं म्हणटा आसा. तशेंच आमचे इतर स्पॉन्सर्स जावन आसात. मानेस्तीन जुवाना बरेटो कालमाडी, मानेस्त आनी मानेस्तीन ऑल्विन आनी सविता डिसोजा उद्यावर, मानेस्त उज्ज्वल मरियान प्रोजेक्ट्स प्रायवेट लिमिटेड, ॲस्ट्री नविटा, मानेस्त लुविस लोबो, मानेस्तीन तेरेजा डिसोजा, मानेस्तीन जेनेता फर्नांडीस, मानेस्त फ्रँकलिन मिनेझस, मानेस्त पास्कल क्वाड्रिस, मानेस्त रोलँड डेसा, मानेस्त लॉरेन्स आणि मानेस्तीन सेलेस्टीन डिसोजा, मरिया आशीर्वाद टूर्स अँड ट्रॅव्हल्स कलमाडी. मोगचनो दोन थाळयांचो आवाज आर्थिक रितीन सहकार दिल्ल्या आमच्या सुमेस्त पोषकांक. मोगचनो हंगसर हस्यांचो फुगेट्यो हाचे नट म्हणजे टीम कॉम्पिटिशन संपता पूण आनीकय प्रायज डिस्ट्रिब्युशन आसा. तशेंच नास सोबण पंगडतावन एक नास ही बाकी आसा, देखून थोडो वेळ तुम्ही सुदासून वरचे. रिझल्ट येता म्हणून सर, रिझल्ट येवंक आनी दोन तीन मिनटां लागतली. एक मोठो स्पॉट गेम आसा. तुमचे वॉलेट, तुमचे पर्स काडा. 100 रुपयांच्या नोटां, हर एका नोटान नंबर आसता, 100 रुपयांचो नोट काडा. आयची तारीख 21 21 त्या 100 रुपयांच्या नोटांत लास्ट टू डिजिट्स ऑफ द नोट 21 कोणाच्या नोटांत आसा तांकां एक इनाम आसतलें. 100 रुपी नोट नोटांत नंबर आसता वयल्यान, तशेंच सकेल्यान. ताचे लास्ट नंबर 21 ते 1 बरयलें जे बरें दिसता, बट इट इज 1. ते लास्ट नंबर जे न्ही ते 1 आसता. 21 कोणाच्या नोटांत आसा तांकां इनाम आसतलें. तुमी मुखार येवचें. 100 रुपीज नोट मुगाचेर. पयले कोण मुखार येता तांकां हें भोवमान मेळटलें. देखून आमी तुमचे कडेन येनात तुमचे पयशे, तुमचो नंबर पळोवचें. तुमकां जर तर तो नंबर तुमच्या करन्सी नोटार आसा जाल्यार दायकेन वेगळी मुखार सरचें. 100 रुपयांचो नोट 1 मिनट असो अवकाश हांव दिता. 1 मिनट उपरांत डिनॉमिनेशन चेंज करचें पडटा वा नंबर चेंज करता. 100 रुपीज नोट एंडींग वीथ नंबर 21 मुखार येवचें. मुखार येवचें. कोण पयले मुखार येता तांकां भोवमान लाभतलें. जस्ट 30 सेकंड्स मोर, 30 सेकंड मात्र. ते 100 रुपया पन्नास पन्नास कर. 1 मिनट रावच. आणि कोण असत गी लास्ट 30 सेकंड्स. 100 रुपी नोट मुखार आयल्यार मात्र थंयसर रावल्यार अवकाश येवंक जायना. यू हॅव टू कम फ्रंट, यू हॅव टू कम फॉरवर्ड. थंयसर रावल्यार अवकाश येवंक जायना. तुमच्या लागीं विनंती आसा. 30 सेकंड्स देव बरें करूं. भोवमान पोवचता मानेस लॉरेन्स आसा उद्यावर. विनंती आसा माना दिवपाप रेजिनाल्ड पिंटो हांचे तावन तुमी तुमचें इनाम घेवचें. मुगचनो ताळयांचो आवाज मानेस्त लॉरेन्स डेसा उद्यावर तावन आयचे दिसाचो लकी पर्सन. ICYM कलमाडी आनी आयोजन केल्या हसस फुगेट्यो सीझन 2 हाचे विनर्स बेस्ट एक्टर बेस्ट एक्ट्रेस ही सर्व अवॉर्ड्स आम्ही थोड्याच वेळान दिलेले. हांव तुमचो सहकार आम्ही आशेता. मुगचनो स्कोर शीट येवचे म्हणसर एक 2-3 मिनटां आमचे समय आसात. देखून आमी वेळ हांगासर विबाड करचो नाका. देखून आमी एक चिंतलां तुमचे अभिप्राय कितें सांगूंक आसा तुमी थंय तावनच सांगचे. थंयसर रोशन सिक्वेरा मागीर खाण येतलो. सो तुमकां आयच्या ह्या कार्या विशांत हास्यांच्यो फुगेट्यो कितें सांगूंक आसा, कशें लागलें, कितें बरें करी येता आसलें, तुमचे अभिप्राय दायकन कोणाक उलोवंक मन आसा दायकन तुमचो हात ना जाल्यार तुमचो पांय इल्लो वयर करचो. हांव आलीस पुटाडो तोडटां. हें भोव अपुरबाय लागलें आमकां. आमकां एक स्टेजीर येवन नटन करचें आनी लोकांनी आमकां उमेद करची एक तें एक बरें लागता. अशें युवा जाणांनी आमी न्ही प्रायेच्या निंत आजकाल चड जाणांनी मुखार वचें. युवा जाणांनी भुरग्यांनी स्टेज कवर करीचें. कशें हिंदू लोक सगळो दीस स्टेजीर आनी हर एका रितीन टिवीर आनी प्रोग्राम दिता, तशीं आमचीं तालेंतां आमी उक्त्यान दाखयचें म्हूण म्हजी अभिप्राय. देव बरें करूं मानेस्तीन आलीस फुटाडू दायकन थळयांचो आवाज. आनी कोणाक सांगूंक आसलें दायकन वेगळी मुखार सरचें. मुगाचेनो हसेंच्यो फुगेट्यो सीझन 2 चलते आसा. मुखल्या वर्सा सीझन 3 करूंक आसा आनी मुखारूंक आसा. तुमचे अभिप्राय तुमची सलाह सुचना मेळ्ळ्यार मात्र ICYM कालमाडीक तशेंच आमकां आनीक बऱ्या रितीन कशें कार्य करयेत म्हणून कळटा. देखून तुमची सलाह सुचना आसल्यार दायकन तुमी आमचे मुखार दवरचे म्हणून तुमचे लागीं विनंती आसा. तुमचो हात वयर गेला, हांव मागीर काण येता. मुगचेनो जायते या जगबाब हांगासर आसात कोण एकल्यान या दोगांनी तुमचे इल्ले सलाह सुचना दिल्यार बरें आसलें. देखून दायकन कोणें म्हणून एक घडी मुखार सरूंक विनंती करता. समेस्तांक बरी सांज मागता.
हस्यांचो फुगाट्यो आदल्या वर्सा येवंक जावना कारणान ती आज आयलो. संतोष बगलो पूण इल्ली बेजारा कितें म्हळ्यार पांच टिमां मात्र कलमाडी ICYM गटाक इतलो खर्च करन हांगासर इतल्या अपुरबायेचें सेटींग मांडावळ करन आनी ह्या पोटी कॉलर मायक आयिल्लें तें एक वर्तें भाग म्हूण येत. आनी हांगासर आमचे पांच घटकां मात्र म्हळ्यार पांच फिरगजी मात्र आयल्यांत ती इल्ली बेजार लागली म्हाका. कित्याक अर्ली एक एक्सपोजर अर्ली एक स्टेज प्लॅटफॉर्म आनी आयच्या दिसा आयतारचो दीस रजेचो दीस इल्लें चडीत संख्यान आयिल्लें जाल्यार आनकी बरें जाता आसलें. पूण आयिल्ल्या पांचशी टिमांनी तांकां कितें साध्य आसा तें तांणी परफॉर्मन्स केलां आनी आमकां पसंद जालें आयचें कार्यक्रम. प्रत्येक जावन हांव ICYM कलमाडी गटाक तुमकां चेपे उखलतां सलाम करतां. बोवापुरबायची मांडावळ ल्हानशी फिरगज आमच्या दियेसेजींत एक 80-90 कुटुंबाची आनी येदे व्हडे कार्यक्रम हांगासर मांडून हाडला तांकां हांव यशस्वी मागतां. सिजन 3 नेक्स्ट इयर 2020 कंटिन्यू जावन दी मुखार सून वचून दी आनी सर्वांक विगार बापांक आनी सर्व देदारांक हांव बरें आशेतां. देव बरें करूं. देव बरें करूं. मानेस्त लेस्ली आरोजा तुमकां मोगोचनो येवच्या वर्सा म्हणी 2020 हास्यांचो फुगेट्यो सिजन 3 करता आसतना दायकन सोमेस्तांनी हे थोडे इशारे आमी मोतीन दवरिजे म्हणून विनंती करता. हांव जावन आसा सुमन उडपेता म्हणून अशें प्रोग्राम आसा म्हण सांगून पाद्रवांनी फिरगजीन तशें सांगल्यार लोकांक येवंक कळटा ना जाल्यार आमकां हे प्रोग्राम आसा म्हूण कळसना. हें पुरो आमी अशें केल्यार आमकां मुखार येवंक चान्सूय मेळटा. सो भुरग्यांक आपोवन हाडून तांचें टॅलंट यूज करूंक तांकां ऑपॉर्च्युनिटीज मेळटा. त्या दुखून ही एक विशय अशें फिरगजांनी कळयल्यार लोकांक येवंक चान्स जाता. वय आमी सर्क्युलर धाडचें फिरगजीकत. सो उरलें कामां तुमी करचें. कितें जावन दी देव बरें करूं. मानेस्तीन सुमन तुमकां इशीन मात्र जेवणा केल्लें मीठ आसल्यार बरें दिसता. इशीन कांय रुसूत ना. दोळ्यांक काल पट्टी बांदून बसयल्यात की कोणाचे म्हणजे दोग जाणांचे अभिप्राय कलाकारांची जाता ना इतर कोणाची जाता. आतां मात्र अवकाश मोगाचे न्हू मागीर समारोप कार्यक्रमा वेळार अवकाश असो ना. म्हजें नांव ऑलवीन अंद्रादे म्हण. आज हांगासर कलमाडी गरजेची इतलो कश्ट काडून एक कॉम्पिटिशन केला. बहुशें टीम उणें जाल्यात ताका फकत कारण आसा समेस्तांक करता हसोवचें मस्त कश्ट. हसयचें जाल्यार बारीक कश्ट जाता. सो तांतू न्ही थोड्यांनी चिंतलां हसोवचें म्हळ्यार वल्गर उलोवचें या हीन उलोवचें. तशेंच हसोवंक प्रयत्न करचे एक आमी टी व्ही शोन आनी पळयत आसा. तशें जाल्ल्यान आजकाल हसोवच्या विशयांत आयिल्ले कडले लोक बहुशा अश्लील उलोवचें या डब्बल मिनींग उलोवचें म्हूण चिंतून आसा. आनी तसो लायक निशेध घाल्ले कडले थोड्यांक आनी ते ना जाल्यार आनी जोक घालचें कशें म्हूण न्ही थोड्यांक मतींत आसतलें. आनी थोड्या इगर्जांनी भविश्य म्हाका दिसता पाद्रबांनी सांगूंकच आसचें नात म्हूण हांव चिंता. कित्याक म्हूण हांवें एक दोग जाणांक विचारलें की आमकां गोत्तूच नासलें म्हूण सांगा लागलें. तें एक तांच्या नोटीस बोर्डार की खंय घालची वेवस्थाय तुमी एक करची बरी म्हूण हांव चिंता. आनी आमी तशें चिंतलें हांव आनी म्हजी मिसस आमी एक्टींग करतले. पूण आमी चिंतलें आमी काय लेकरी जे आमच्या भुरग्यांक इल्लो प्रोत्साहन दिया म्हूण आमच्या फिरगजी जावन आमी पांच जाण भुरग्यांकच घालून तांकां आमी सपोर्ट केलो. कित्याक म्हण आमकां मस्त वेदी मेळटात पूण भुरग्यांक वेदी मेळचे बारी उणें. तशें जाल्ल्यान भुरग्यांक प्रायज मेळोन दी या मेळोन आसतना रावन दी. पूण तांणी मुखार येवचें हे जे म्हणचे आमचे अभिप्राय जावन आसले. तशेंच आमी पोशांक लागीं एक विनंती करता तुमी तुमच्या भुरग्यांक स्टेजीर चडोवंक सोडा. स्टेजीर तांणी चडाचें शिकप एक कुशीन आसता. ताजे सांगाता इगर्जांच्या जावच्या कार्यांनी वाड्यांनी जावच्या कार्यांनी आमी तांकां स्टेजीर चडोवंक शिकयचे हास्य करूंक शिकयचे जोक कशें करचे एक्टींग करचें कशें तांकां इल्लें शिकयचे. तुमकां कळीत ना जाल्यार दुसऱ्यांची मजत घेवन जरी तुमी तुमच्या भुरग्यांक तरबेती दिवन असले इतले अपुरबायाच्या वेदिकेक तुमी धाडीचे म्हूण विनंती करता. आनी एक बरें कार्य आनी मांडून हाडला आमकां मुखल्या दिसांनी बर सरू बरें मागता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. मानेस्त ऑलवीन अंद्रादे तुमकां मोगाचें न्हू आयच्या ह्या संजेच्या संस्कृतीक कार्यक्रमाचे अकरेचे एक प्रदर्शन हांगासर चलतले. अपुरबायेचे वेस्टर्न डान्स राणी मुजी गोतू आनी यो मोगा यो तू ताळयांच्या आवाजान नासोबाण आयचे संजेचे अकरेचे प्रदर्शन. Thank you.
दादोस गाए छे वारे वला जीव हो मुझो नास्ता उड़ता तुझे विशी सपना देखता काईज मुझे मोह का तू कासरा तो दावला पाय तुझी फुलां सगळ्या पाय लजे घालता बोही साल गो तुझी सो पाय तुझी ती थोडती कथा गो पाय तुझे वाऱ्यार कसे दवता मग अशनो येदळ मुनसर पांच पंगडांनी तुमकां हसोवंक प्रयत्न केला बरेंक नाचयला तशेंच लगभग सात नाच नाचबाण पंगडान नाचत आसतना बऱ्यांतल्या बऱ्या हसोवंक तयार जाल्ल्या पांच पंगडाच्यांक तशेंच सात नाच प्रदर्शन केल्या नाचबाण पंगडाक एक पावटी घट्ट तळयांच्या आवाजान अभिनंदन पाठवया देव बरें करूं म्हणटा